मोगाळ भयणी भावांनो, भाग्यवंत फ्रांसीस शावियराच्या रेलिकांची दोभाशीक दाखोवन ताच्या जिविताचेर नियाळ करूं आनी ताच्या जिविताची देख घेवन देवा लागीं आमचो संबंद खोलायेन वाडोवंक आमकां एक बरोसो एक भाग्यवंत पावलो भाशेन फ्रांसीस शावियर एक व्हड आनी उर्बेवंत मिसियोनार. भाग्यवंत फ्रांसीस 1506 वर्सा जल्मलो आनी 1537 वर्सा पाद्रीपणाची मागणी ताणें घेतली. 1552 वर्सा ह्या संवसाराक तो अंतरलो. जरी तर 46 वर्सांचे तरणे पिरायेर ह्या संवसाराक अंतरलो तरी ताणें आमकां भावार्थाची, सेवे चाकरेची आनी त्यागी जिविताची एक परजळीत देख दवरली. एक मिसियोनार कसो भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर भारतांत दक्षिण उत्तरेचे आजियेन आनी जापानान वावुरलो. आपलो वावर करता आसतना भरपूर त्रास, कश्ट आनी निराशीपण ताच्या फुड्यान उप्रासली, तरी तो आपल्या मिसांवांक विस्वाशी रावलो आनी दुबळ्या धाकट्यांची सेवा ताणें केली, जे परी इंदियेक किरकोळ खारव्यांची आनी जापानाक भायर आयलोल्यांची. तांच्या सांगाता जेवणाक बसून आनी तांच्या साद्या घरांनी बिराडाक रावून भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर ल्हानांक आनी दुबळ्यांक जेजूचो रुपकार जालो. थांबनासतना ताणें पिडेवंतांचो परामोस केलो, अदीक करून कोड फुटलेल्यांचो. हे तरेन असल्या निराशीपणान सांपडल्याची सेवा करून खऱ्यांनीच ल्हानांतल्या ल्हाना पासत तो जियेलो. माथेवाचें शुभ वर्तमान 25वो आवेस्वर 40वो श्लोक. खासगी मागण्या वरवीं, देवाच्या उतराच्या नियाळा वरवीं आनी क्रिस्ती शेगुणी जिविताचे चाली वरवीं जेजूचे बरे खबरेचो उर्बेवंत परगटणार कसो वावरूंक भाग्यवंत फ्रांसीस शावियराक बळ आनी स्फूर्ती मेळटाली. आयज सांत फ्रांसिस्क आमचें आत्मीक जिवीत खोलावंक आमकां आमंत्रण करता. दिसपट्टें खासगी मागणें करून, देवाच्या उतराचेर नियाळ करून, संस्कारां उदेशी मेळटली कुरपा घेवन जिविताच्या आव्हानांक काळजीदारपणान फुडो करूंक भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर आमकां उलो करता. भयणी भावानो, ह्या इश्पोजिसांवाच्या दिसांनी आमकां घडये 2-3 पावटी गोंयान येवन आमच्या भाग्यवंताच्या रेलिकांचो उमाव घेवशें दिसत. आमी येता तितले पावटी आमच्या भाग्यवंताची भितरली शक्ती आपणावया, अशें आमचो भावार्थ अदिकूय खोलावंक आनी जेजूची बरी खबर परगटूंक आमकां बळ शक्ती मेळटली. सगल्यांक आमकां पेकोवणेची गरज आसा, जावं ती कुडीची, आत्म्यांची ओ मनाची पेकोवणी. तर भाग्यवंत फ्रांसीस शावियराच्या रेलिकांचो उमाव घेवन ताचे मजतीन आनी मागण्याच्या आदारान आमी आशेतांव ती पेकोवणी आमकां सगल्यांक फावो जावची आनी हे वरवीं आमकां देवाच्या मोगाची आनी दयाळायेची खोलायेन ओळख मेळची म्हूण म्हजे खतखतीत आवडे. भाग्यवंत फ्रांसीस शावियरा, आमचे पासून माग. तुमी पळयतात GNH.